आयज पवित्र सभा सगळ्या आमच्या मरून गेल्ल्या भावां भयणांचो उगडास करता आनी आमी आख्खें वर्सभर ताचो उगडास करता खरो, पूण खेरीत भाशेन आयज उगडास आमी सगळीं दाखोवंक आमी जेजूच्या एकवटान आसा टू शो अ कम्युनियन विथ वन अनदर एंड विथ गॉड. आयज हो खेरीत उगडास आनीक टुडे इज अ डे ऑफ टेंडरनेस because we whisper a prayer, we whisper the name of our beloved in the ears of our God. इतलो भावूक दीस आयज, कित्याक आमची मरून गेल्यांत ती आमची सांगाता आसा कशी आनी त्या पासत आमी तांचे पासत मागता. हो दीस आमकां खेरीत कित्याक there is a connectivity between the ones who are gone before us and the ones who are here. आमी संवसारांत आसा ती आनी हीच तें कनेक्शन तांचे मदें आनी आमचे मदें ह्या समारंभा उद्देशी आमकां दिसून येता.